भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm 139 verse 13 या सकाळीच्या वेळार उतार आमी घेवया. मगाच्यानू दीस आयसो तू जेजू आमकां राखून उरूं दी सांबाळून उरूं दी. ते दिसा आमी देवाक अर्घ दिता आसतना ह्या सनवाराच्या दिसा ताची वर्ती बेसामां ताची वर्ती सकत ताची वर्ती पदवी जण एकल्याचेर देवन येवं दी. प्रत्येक तरान विशेष रितीन ह्या सनवाराच्या दिसा आमी हाताखालच्या सगळ्या कामाच्या सर्गेचो बापाचो आशिर्वाद जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवन येवं दी. ह्या दिसा आमी देवा अर्घ दिता आसतना उतार आमकां अशें म्हणटा Psalm 139 verse 13 म्हजे अंतरंग तुवें घडलाय म्हज्या आवयच्या उदरी तुवें म्हाका विणलाय. म्हज्या आवयच्या उदरी म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय. आज म्हजें जिवीत तुवें घडलाय. म्हज्या आवयच्या उदरी जल्माच्या घडये तूं त्या सुवातेर आसताय. जेरेमिया 1:5 म्हणटा की तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी देवाच्या मोनान तूं आसलोय. म्हळ्यार तूं ह्या संवसाराक येयचें जाल्यार ती देवाची मांडावळ आसतली. उडास वरां आमी ह्या संवसारांत जल्म घेवची जाल्यार ही देवाची मांडावळ म्हळ्यार आवयच्या गर्भांत आमकां रसच्या आदी देवाक म्हज्या आनी तुज्या विशयी कळीत आसलें जाल्यार ताच्या मोतींत हांव आनी तूं आसतो प्रकाश. तूं ह्या वेळार ह्या घडये ह्या संवसारांत येवंक जाय. ही देवाची मांडावळ. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या ओन कुशेन आमी ह्या संवसारांत येवना. देवाची मांडावळ. त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा Psalm 139 verse 17 म्हणटा तुजी चिंतना म्हज्या गिन्याना कितली कठीण ती कितली अगणीत. परतून म्हणटा हांव ती मेजून जाल्यार ती रेवे प्रास चड आसात. परतून म्हणटा तुजी चिंतना म्हज्या गिन्याना कितली कठीण जावन आसा. तुजी चिंतना देव आमचे विशीं रात आनी दीस चिंतून आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एक दीस आज सकाळीच्या वेळार हे उतार घेवन आमी उठ्ठाव जाल्यार हे उतराच्या भरोसार आमी चलताव जाल्यार हे उतराच्या आदारार आमी जियेताव जाल्यार देवाची चिंतना आमचे विशीं कितल्या रितीन वर्ती जावं आसा. वर्ती आमी चिंताव जावं फुरो. आज शनिवाराचो दीस म्हाका एक 500 रुपया या 5000 जायचे म्हूण चिंता जावं फुरो.
देवाची मांडवळ ह्या सणवारा तुका 10,000 दिवचे म्हणून असा जावं की पुरो कित्याक देवाची चिंतना तुझ्या विशयान वरती आनी वरती आनी वरती जावन आसा. आमची चिंतना बरी न्ही, आमची चिंतना लिमीट, आमची चिंतना लेखांतली मात्र, देवाची चिंतना लेखाच्यान की भायली जावन आसा. त्या खातीर आज त्या देवाक आमी अर्घ दिवया, त्या देवा वाकणया, ताका दिनवासया. आमी घडये घडये संवसारा विशयान चिंताव आनी संवसारांत आमी बुडलाव जाल्यार देवाची चिंतना हर एक घडी ह्या संवसाराचें सगळं मेकळें करन तूं आशिर्वादीत करीचें म्हणलें ही देवाची मांडावळ जावन आसा. त्या खातीर आज देवाचें उतर म्हणटा की आमकां भोव आपुरबायेन साम 139 वर्स 14 म्हणटा की तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय देखून हांव तुका अर्घ दिता. विस्मी तुजी कृत्यां हें हांव खरेंच जाणा. परतून म्हणटा तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. एक एकल्यांक देवाचे उतर म्हणटा की देवान तुका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला. देवान तुका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला. देवान तुका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला. परतून म्हणा देवान तुका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला. त्या खातीर तूं आज चिंती नाका कोणी म्हज्या पक्षान नांत, कोण म्हज्या सांगाता नांत, कोणी म्हाका फसयला, कोणे म्हाका अन्याय केला, कोणे म्हाका आज केंडला, म्हजें नांव पिडार केलां, आज सोनवारचो दीस हांवें कशें चलोवन वरचो. भिया नाका, देवान तुका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचता. विचित्र रितीन देवाच्या दोळ्या मुखार तूं एकलो एकले मोलादीक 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 जावन आसाय. मोलादीक जावन आसाय. त्या खातीर आज संतोश पावया, देवा अर्घ दिवया, त्या वाकणया. देवा तुवें म्हाका विचित्र आनी अद्भुत रितीन रचलाय. आज म्हज्या बरी तुका रचूना, तुज्या बरी म्हाका रचूना, एक विंगडत रितीन देवान म्हाका या तुका रचला. एक घडी आमचे दोळे धांपया, त्या देवाक आमी अर्घ दिवया. बापा अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलो आमचो देव मोगाळ बाप तूं जावन आसाय. बापा काळजांत हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता, होगळसिता, कित्याक तूं आमचो मोग करतलो जावन आसाय. प्रत्येक विशेष रितीन हर एक घडी आमचे तुजी नदर तूं लावन आसाय. हर एक घडी आमकां तूं पळोवन आसाय. हांव उठता गी चलता गी बसता कितें करता हें सगळें तुका कळीत आसा. आनी कितल्याय पटी पडटा आसतना तुवें म्हाका उखल्लें बापा आनी राखून व्हेलें, सांबाळून व्हेलें. त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर हांव काळजांत हांव अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाच्या न्हू एक घडी आमी उतार पळोवया आयच्या दिसा. भावार्थाचे बरवशेचे उतार लूक चॅप्टर 13 वर्स 10. लुका प्रमाणे शुभ वार्तान 22-13 वळी 10. उतार आमकां अशें म्हणटा, उतार आमकां अशें म्हणटा की एक शाबत दिसा जेजू सिनोगांत शिकवण दितालो. थंय असली एक स्त्री जी 18 वर्सां हांव देवसरा निमती कश्टातली. सगळीच ती बागवाली आनी ती नीट उबी रावंक तिका जायनातले. 18 वर्सां हांव एक बागवाली स्त्री तिका नीट उबी रावंक जायनातले, नीट उबी रावंक जायनातले. वळी 12 म्हणटा की ते पळोवन जेजून आपणाशीन तिका आपयले. 18 वर्सां बागवाल्या स्त्रियेचेर जेजूची दिश्ट गेली, जेजूची नदर गेली. परतून किर्तनान म्हणटा की तुका तें अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचना. विचित्र रितीन हांगा 18 वर्सां पाठीच्या बागवून कश्टातल्या स्त्रियेचेर जेजूची नदर गेली, जेजूची नदर गेली. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 5 आमकां उतार बापूरव्यान म्हणटा की 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो, 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो, जेजून ताका पळयलो. 38 वर्सां पिडेन वळतलो व्यक्तीक जेजून पळयलो. हांगा प्रथम 18 वर्सां पाठीच्या काळा बागवाल्ल्या त्या स्त्रियेचेर जेजू नदर लायली आनी त्या स्त्रियेक म्हणटा की वळी 12 पळया ते पळोवन जेजून आपणास तिका आपयले. 18 वर्सां तो पाठीच्या काळा बागवान आसाय. त्या स्त्रियेचे कश्ट पळोवन त्या स्त्रियेक म्हणटा की बाये हांगा ये, बाये हांगा ये. 18 वर्सां कश्ट ते आसाय, 18 वर्सां दुकान आसाय. कित्याक तुका अद्भुत आनी विचित्र रितीन हांवें रचलो. अद्भुत आनी विचित्र रितीन 18 वर्सां तूं कश्टां ते आसाय.
दुखा गळयतें आसाय जावं फॉर नीट उबें रावंक जायना जावं फॉर तो खंय पॉयंट करूंक जायना समस्येक तूं वळख जालें उतार म्हणटा की देवस्थानांत तिका भाग वयलें म्हणटा जाल्यार देवस्थानांत तिका भाग वयल्यार जेजूच्या दोळ्या मुखार तिणें उठ आनी नीट उबें रावचें म्हणून ही जेजूची मांडावळ जावन आसली त्या खातीर जेजू तिका म्हणटा देवस्थानाच्या बंदखणी तूं कश्टालें जावं फुरो देवस्थान तुका भाग वयला जावं फुरो हांव आयला तुका नीट उबें करूंक आनी नीट उबें रावोंक आनी पिडेता सुटका जोड दिचें म्हणून हांव आयला त्या खातीर म्हणटा की देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला आमकां सुटका आनी सोडवण लाभोवचे खातीर जे देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला आमकां सगळ्या बंदखणींतून भायर काडच्या खातीर देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला आमकां सोडवण सोडयचें म्हणून त्या खातीर आयसाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 म्हणटा की आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतलें आनी म्हाका आनी तुका सुटका आनी सोडवण लाभयली ह्या जेजू म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या जेजू आज कित्या आमी अस्कत कायंत आसल्या वेळा आमी कश्ट आसल्या वेळा आमी उणेपणान आडल्या वेळा आसल्या वेळार हांगा म्हणटा की देवस्थानांत तुका भाग वयला जावं 18 वर्सां जाल्यार हांव आयला तुका नीट उबें करूं 38 वर्सां ताळ्या देन आसता व्यक्तीक पळया असल्या गतीर आसल्या त्या व्यक्तीचेर नदर लायता जेजू 38 वर्सां तूं कश्टांत ये उडास दवरा हे दोनी घडीत आमकां कळटा की जेजू आयला आमकां सोडोवंक जेजू आयला आमकां सुटका लाभोवंक जेजू आयला आमकां बरेपण लाभोवंक जेजू आयला आमकां बेसांवांनी भरूंक आमी त्याच बंदखणीन कश्टाचें म्हूण न्ही त्याच बंदडान पडायचें म्हणून न्ही त्याच अस्कतकाच्या कोणान लढायचें म्हूण न्ही थंयतन भायर येयचें म्हणून आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1 म्हणटा की उठ आनी हर एक दीस तुवें परसळोवंक जाय कोणा थंय तुजो उसवाड जेजू आयला त्या उसवाडा सांगता तुवें उसवाडाचेर रावचें म्हणून ही देवाची मांडावळ जेजू क्रिस्ता द्वारे तुवें उसवाडाचेर येवचें म्हणून उठ परसाळीक जा आमी परसाळायची अजुनूय आमी ते फाटले चिंतून आमी खंतीन आसात 18 वर्सां प्रत्येक तरान विशेष रितीन ह्या स्त्रियेचेर जेजून अशी दिश्ट लायली गे जेजू म्हणटा आगे हांव आयला तुका बरें करूंक उठ हांव तुका गूण करता 18 वर्सां कश्टाल्या स्त्रियेक जेजून संपूर्ण सुटका आनी सडवण लाभयली जेजूची दिश्ट त्या स्त्रियेचेर लायली जेजून मात्र न्ही त्या स्त्रियेक संपूर्ण रितीन ह्या पिडेंतावन सुटका आनी सडवण लाभयली त्या खातीर साम चॅप्टर 23 वर्स 1 म्हणटा की सर्वेस परस आमचो गवळी कित्याक आज तो गवळी हर एक दिसा आमकां सरयता आनी चलोन व्हरता साम 23 वर्स 4 म्हणटा की काळक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना दाविदाच्या किर्तना म्हणटा की काळक्यान फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट म्हजेर येवचें ना कित्याक म्हजो बरो गवळी म्हज्या सांगात आसा म्हजो बरो गवळी म्हाका राखून व्हरता म्हजो बरो गवळी म्हाका चलोन व्हरता म्हजो बरो गवळी हर एक दिसा म्हाका आदार दिता बळ दिता परतून म्हणटा साम 139 वर्स 3 किर्तन 139 वळी 3 आमकां अशें म्हणटा की हांव चलता गी आड पडटा गी ते तूं पळयताय हांव चलता गी ह्या 18 वर्सां ह्या स्त्री कशी चलताली खंयच्या कश्टान आसली खंयच्या दुखान आसली खंयच्या बेसनान आसली हे सगळे देवाक कळीत आसते त्या खातीर जॉन 3:16 आपल्या बद्दल जेजू क्रिस्ताक त्या स्त्रिये लागींच बापान धाडले कित्याक सुटका सोडगेची म्हणून 38 वर्सां तावन ह्या ताळ्यांत घेवन आसता व्यक्ती खंयच्या गतीर खंयच्या कश्टान खंयच्या बंदखणीन आसा म्हण बापाक कळीत आसले त्या खातीर जॉन 3:16 आपल्या बद्दल जेजू क्रिस्ताक ह्या 38 वर्सां बंदखणींतावन कश्ट आसल्या त्या व्यक्तीन सुटका आनी सोडवण लाभयचें म्हणूनच जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयलो म्हज्या मोगाच्या न्हू ताचेर नदर लायलेली आमी कोणी लजीक संपडची ना ह्या सोनवाराच्या दिसा साम 34:5 किर्तनांत 22:4 वळी 5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया ह्या सकाळच्या वेळार ह्या सकाळी सोनवाराच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार प्रत्येक तरा विशेष रितीन ह्या जेजूचे नदर लाया हो जेजू आज आमकां जिवंक शिकयता
हो जेजू आमकां चलोंक शिकयता, हो जेजू आमकां आदार दिता, हो जेजू सगळ्या बंदडा बंदगणिता आमकां सुटकांनी चडवण लाभयता. कितल्या वर्सां तूं कश्टान आसाय, कितल्या वर्सां तूं अस्कतकायेन आसाय, कितल्या वर्सां तूं असमाधान आसाय, कितल्या वर्सां तूं बेजारान आसाय, कितल्या वर्सां तूं कश्टांत आसाय, हे सगळे ह्या जेजू कळीत आसा. कित्याक उतार म्हणटा साम 139 वर्स 3 म्हणटा की हांव चलता की आड पडटा ते तूं पळयते. आज कितें तुवें जिवितांत समस्या आसा ते जेजू पळोवन आसा. खंयच्या कश्टाक तूं वळख जालें ते जेजू पळोवन आसा. खंयचे आज कश्ट तुजे भितर रिगला, कोणें तुका फसयला, अन्याय केला, ह्या खंयच्या कश्टाचें उतरांचें ह्या विशयान जेजू कळीत आसा. उतार परतून आपुरवायचें म्हणटा की हांव चलता की आड पडटा ते तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करुण्यो तुका कळीत आसा. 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 तर आमचे कश्ट त्या सुम्या कळीत ना गी, आमचे दुख, आमची इराराय, आमची बेजाराय, आमची अस्कत काय, आमची सलवणी त्या जेजू कळीत ना गी. तुझ्या तकलेर व्हड एक बारे आज वज आसा जांफ्रो, जांफ्रो उठ्ठा उठ्ठा आसा दोळ्यांत ते तुका गळटे आसा जांफ्रो. आज सकाळचो दीस कसो आराम करचो म्हणून तुवें खंदीन आसाय जांफ्रो. आज त्या सुम्या कळीत ना गी, कळीत ना गी. विश्वास या जेजूचेर आज आमी दवरया. विश्वास विश्वास धर्मदूताच्या कृत्यान 22:16 वळी 30:1 वर्ड ऑफ गॉड उतार अशें म्हणटा. Acts of Apostles chapter 16 verse 31 उतार अशें म्हणटा. एकडे वाचया आमी बो अपुरबायचे उतार आमकां अशें म्हणटा की ताणी म्हणलें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर, जेजू क्रिस्ताचेर भरोसो दवर, सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवर, तवळ तूं बचाव जातलो, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुझे घराणेय बचाव जातले, तुझे घराणे बचाव जातले. आज ह्या सनवारच्या दिसा सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी भरोसो दवरया. सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर पातयेणी दवरया. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आमी सनवारचो आराम करया. आज हांव तूं आनी सगळो संवसार जेजू क्रिस्ता द्वारे बाचावी सुटका सडवण जोडून घेतले. धर्मदूताच्या कृत्यान 22:4 वळी 12 हर दिसा उसारचे एक उतार आपुरबायचे जावन आसा. आमकां सडवण दिवं शकता तसले दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत मनशा कुळाक देवान दिल्लें सुना. एक नांव जेजू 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 जेजू. एकडी आमचे दोळे धांपया. ह्या गायनान बागेत आसतना ते जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरून हो दीस आमी आराम करया आनी म्हणया आमी गायनान सण एकली. बापा बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, परतून सकाळी चड म्हण्या बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा. म्हजी जिवीत तुझ्या हातान दिता, तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितें करशील तुजो उपकार मानता. सगळेंच तयार, सगळेंच मोगान घेता. बापा बापा म्हज्या सोम्या जेजू आज आमी मागता ह्या लायनीन आसा जण एकल्या भाव भयणांचे. बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आज आमी आराम करता आसतना वायटांतल्यान विघ्नांतल्यान साम 121 वर्स 7 सगळ्या वायटांतलो तो जेजू तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. सगळ्या बंदडा बंदगणितांत तुका सुटका आनी चडवण लाभयतलो. आज एकडी मागया कॅन्सर पिडेस्तां खातीर, आयसीयूंत आसल्या खातीर, व्हेंटिलेटर असल्या खातीर, मरणाच्या तणीर असल्या खातीर, कोणाक गँग्रीन जाला, डॉक्टरान पांय कट करीचे म्हणला, विंगड पिड्यान वळवळतल्या जण एकल्या जेजूची दैवी सगत तांची जिवितान वळोवन दी.
कोणी कष्टान आसा दुखान आसा समस्येक वळख जाला आयची निराशपणां तुम्ही जियेत आसला जेजूच्या रक्तान आमकां सुटका आनी सडवण लाभो दी जेजूच्या बागेवन रक्तान आमकां बादशावी लाभो दी सगळ्या समस्येतां तस जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभो दी आमेन जेजूचे अमोलिक रगत जाणेकल्यांचे वळणूक निराशपण अस्कताय असमाधान इराराय अडकळ्यो आमकां सोडन सुदी सर्गीचे सकत आम्हा सर्वांचेर आमचे देवाने होते आमचे देवाने होते आमचे देवाने होते तस पवित्र आत्मा आज आमकां जिवंक चलो आमकां मुखार वाट दाखोवन व्हरती तो पवित्र आत्मा आमच्या आदाराक घेवन अंगाची दोन टेस्टमनी ऐकूया देवाक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. सिस्टर मरिया म्हणले बायन आपल्या नेफ्यूची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो नेफ्यू MBA करूंक बँगलोर येवन आशिल्लो आनी ताका थंयसर वस्ती करच्याक एक बरें घर फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान ताचे खातीर उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव ताचे खातीर मागून आशिल्ली आनी आतां देवाचे दयेन आनी आज्या पितरान म्हणल्या बरी ताका आतां थंयसर एक बरें घर फावो जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 20 वर्स 7. थोडे रथा वरवीं आनीक थोडे घोडे वरवीं बळवंत पूण आमी सर्वेस्परां आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव म्हाका एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी त्या एग्जामांनी हांवें बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आशिल्लीं. आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या सकडी एग्जामांनी हांव बऱ्या रितीन पास जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. साम 121. म्हज्या मोगाचें उतार म्हणटा सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो. आमचो जीव आमचो देव आमकां राखता आनी सांबाळून व्हरता. दीस चलोवचे देवान आमी देवाच्या हातान पडोवया. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18 म्हणटा की मनशाच्या हातान न्हय आमी देवाच्या हातान पडोवया. सगळे सांगात म्हणून म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रस्ता सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोवन दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदानान शमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो. तूं भयभीत सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. हांगाची दोन टेस्टमनी आयकूया आनी आमच्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. जॉयलीन म्हणले बायन बॅरेंतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका बॅरेनाचें ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी ड्रायव्हिंग लायसन्स दिता आसतना म्हाका मस्त बें दिसून आशिल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आशिल्लीं आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हाका म्हजें ड्रायव्हिंग लायसन्स फावो जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणें विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. प्रेज द लॉर्ड.
कोडी अळटावन एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक कॅनडाचें वर्क परमीट मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं आनी देवाचे दयेन म्हज्या पुताक थंयसर वर्क परमीट मेळ्ळें. तशेंच ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम मेळचे खातीर हांवें परत डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी हांव सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान म्हज्या पुताक एक काम फावो कर देवा म्हणून मागून आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन 5 म्हयन्यां पयलें ताका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनीन काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 2. सर्वेस्पोर मुझें काडाप, मुझें कोटें, म्हजो सडवंदार, म्हजो देव, मुझें काडाप. हांव ताका शरणा येतां, म्हजी डाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, मुझें बुरूस. मोगाचेनो दीस आयचो आमचो देवान चलोवन वचो तसो देव आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. माग्या हर एक दिसा माग्या संवसारा खातीर हर एक दिसा दैवीक जेन्ना वेळ आसा बसर बसतात खंय वेतात दैवीक उचो तेस कोंतात वरी म्हणया. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत जण एकल्यांच्या जिवितांत आज कश्ट दूख इराराय बेसाराय आसा तसो जेजू जण एकल्यांक ताच्या दैवी शक्तीन भरून दी आनी आशिर्वादांनी भरून दी. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. ऑगस्टाच्या 7 तारखेर म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा विशेष आराधन सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर जागो जावन आसा. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर सांजेर 7 वरां तावन 9:15 मुशेर खळान आसतना सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक बॉम्बेंत आशिल्ल्यांक विशेष आपोणें जावन आसा. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच 8 ऑगस्ट म्हयन्याचो दुसरो शुक्रार जावन आसा. डिवायन मर्सी चर्च मिरा भाईंदर ह्या सुवातेर विशेष आराधन आसतले. दनपारां 3 तावन 4:30 वरां पर्यंत खळान आसतना ह्या आराधनेंत आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो ऑगस्टाच्या 9 तारखेर ऑगस्ट 9 शनिवाराच्या दिसा विशेष एका दिसाचे कन्व्हेन्शन आसा केला. सत्यागिरी डॉमिनिकन रिट्रीट सेंटर इगतपुरी ह्या सुवातेर वेळ जावन आसा सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 4 वरां पर्यंत. ह्या रितीरे खातीर चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट तावन आमी बस अरेंज करतले. हांव जर तर तुमकां बसांत येवंक आसा जाल्यार 9702957091 ह्या नंबराचेर तुमी संपर्क करा. परतून हांव म्हणटा सत्यागिरी डॉमिनिकन रिट्रीट सेंटर इगतपुरी एका दिसाचे कन्व्हेन्शना खातीर बसांत तुमकां येवंक आसा जाल्यार 9702957091 तुमची नांवां संपर्क करा. देव आमकां आशिर्वादांनी भरून दी, बेसावांनी कृपेन भरून दी आनी च्या टेस्टमनी ह्या वेळा आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. वीरा म्हणली बहीण मुंबईतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें धूव साबार तेंपां तावन UK कामाच्या सोदनेर आशिल्लें. कितलें काम सोदल्यारी ताका काम मेळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान म्हज्या धुवेक एक काम फावो कर देवा म्हणून मागून आशिल्ली. आनी आतां देवाचे दयेन UKंत ताका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या धुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. गॅबी गॉडविन फेर्नांडीस म्हणलो भाव आपले साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हजी एक कोर्ट केस आशिल्ली आनी 20th गेल्या वर्सा मेयांत
थोड्या कारणा खातीर म्हजी कोर्ट केस फाटी पडली आनी म्हजे मुखले प्रोसिजर जावचे आसले आनी ते बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचार नाशिल्लो. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लो आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका त्या कोर्ट केसींतावन सुटका मेळ्ळ्या. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 18 कित्याक गरजेवून तांचो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. प्रेज द लॉर्ड. कारकोलतावन एकली बायन आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक ताच्या प्रायवेट पार्टांत दूख आशिल्ली आनी ती दूख गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचार नाशिल्ली. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या घोवाच्या भलायके खातीर हांव मागोन आशिल्ली आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या घोवाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 4 परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव सुमार तेंपातावन कामाच्या सोदनेर आशिल्ली. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचार नाशिल्ली. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्ली आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमयलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडिनाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सोवें आसतलो.